तर मारयान आता हांगासर आमी गोंयच्या साहेबाची बाय आहा पळय गोंयच्या साहेबाच्या खोपेलूय आहा हांगासर आनीक जायतो लोक हांगासर येता कित्याक तांकां हे बांय कडेन तुमी हांगासर येयले तर तुमचें हें कितें आहा हेजेर ह्या सुवातेचेर ह्या सुवातेचे म्हणजे म्हाका ही नेई सुवात न्हू हांव हिंगाच हांव इंचोच आनी ज्यो पळय इगोज ज्यो पळय आहा ज्यो पळय मॉन्युमेंट्स आहा तितून आमचे पुर्वजांचे ते बांदून घेतलेले कडेन आहा तेका लागून म्हाका हिंगा ह्यो मोग आनी ह्यो मोईपास म्हणटा पळय तो ह्या जाग्याचो आहा ज्यो आख्खे मॉन्युमेंट्स आहा ओल्ड गोवान ते आमचे पुर्वजांनी तितून आमचे कामाक येवन आमचे फातर आहा तितून घातलेले पळय ते आनी जे एक टायम म्हणटात गोंया मोडले आनी जुंया घडले तो हे सो हो जागो म्हाका नेवो न्हू पूण फाटल्या दिसांनी आतां एक्सपोजिशन जाल्ल्याक तो मातसो आनी एक फामाद जाला कित्याक सांत फ्रांसिस्काची पयली भेट आनी पयलो सांत फ्रांसिस येवन ह्या जाग्याचेर रावल्लो आनी ह्या बांयचे आपणाचे गोजेक ह्या बांयचे सगळे आपणाचे गोजो ह्या बांयचे उदकाचेर सुट्या हें करतालो सो तेका लागून ह्यो लोकांक ह्यो मिलाग्रो कशी जाली ह्यो भावडतान हेत कहो येयलो आनी जे पद्दतीन या लास्ट 15 दिसांक पयले हिंगा एक जायतो विचार कहो मांडलो आपणाचो हे जाता मिलाग्रो जाता आनी आपणाक जिवाक बरें दिसलें म्हणून तेका लागून आयज इतली हें जाल्ल्या कडेन वर्ल्ड वायड आनी सगळ्या इंडियेक आतां इंडियेचो लोक येता आनी हांव आयज पळोवपाक येयलो बाबा फॉरेन आमचोच गोंयचोच लोक आहा वो भायलो लोक आहा काय म्हणून तर म्हाका दिश्टी पडले हिंगा पळय तामिळनाडूचो आहा जायतो केरळाचो आहा तो लोक येवन हांवें ते कडेन 2 उतरां विचारली बाबा तुमकां जावं पूण ते कडेन उलोवंक जायनासतना लेगून तेणी सांगलें आमकां येवन हिंगा बऱ्या भाशेन हें दिश्टी पडलें आनी आमकां योग आनी तिका पळय फाटल्यान दिसता ते इतलो वगत ते बसलेले कारण आमकां योग शांतिकाय मेवली म्हणून हे म्हणून सांगतात आनी योग आपणाच्या जिवाकूय बरें सो ह्यो भावड जो आमचो सांत फ्रांसिस्काचो पळय हिंगा आहा आनी ह्या एक्सपोजिशनाच्या उद्देशीन आनी योग पळय तेजो जाल्ल्या कडेन उजवाड पडलेले कडेन हाके इंडियेचेर तोच आसचो म्हणून हांव योग सांगता